नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्नेहा गांवस तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. गोंय, केरळ, तामिळनाडू, कर्नाटक वा तेलंगना हातूंतल्या खंयच्याच राज्याक लोकसभा सुवातो उण्यो जावच्यो ना हाची जतनाय सरकार घेतलो अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. लोकसभा नियंत्रणा कडेन संबंदीत आशिल्ले हुस्के न्हयकारून काल केरळांतल्या थिरुवल्ला हांगा वेंचणुकेच्या रॅलीक मार्गदर्शन करतना ते उलयताले. लोकसंख्येचेर बरें नियंत्रण आशिल्ल्यान दक्षिण राज्यांच्यो लोकसभा सुवातो कमी जातल्यो अशी चुकीची म्हायती पातळटा. तांच्या प्रतिनिधित्वाची राखण करपा खातीर सरकार कायदेशीर हमी दितले अशें तांणी आश्वासन दिलें. 33% बहनें पार्लियामेंट में आकर के बैठे, इसके लिए कानून बनाने की जरूरत है. केरल हो, तमिलनाडु हो, कर्नाटक हो, आंध्र हो, गोवा हो, तेलंगाना हो, कहीं पर भी लोकसभा की सीटें कम न हो, इसका थप्पा लगाने के लिए. और दूसरा, महिलाओं के लिए जो सीटें होगी वो अतिरिक्त सीटें बढ़ जाए. इतना बड़ा फायदा हमारे दक्षिण भारत के राज्यों को मिले, इसके लिए हम कानून संशोधन के लिए सत्र बुला रहे हैं. लोकसभा आणि राज्य विधानसभांनी बायलांक 33% आरक्षण दिवपा खातीर 2023 वर्सा केल्लो कायदो 2029 वर्सा सावन चालीक लावपाक मेळचो म्हूण संसदेचे अर्थसंकल्पीय अधिवेशन 16, 17 आनी 18 एप्रील मेरेन वाडयलां अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. भारत इराणा सयत 40 परस चड देशांतल्यान कच्चें तेल आयात करता आनी इराणी कच्च्या तेलाची खरेदी करपाक फारीकणीचे प्रस्न नात अशें पेट्रोलियम आनी सैमीक वायू मंत्री हरदीप सिंग पुरी हांणी सांगलां. वादिनारांतल्यान इराणी कच्चो तेल म्हाल फारीकणीच्या समस्यांक लागून चीनाकडे वळयलो अशें सांगपी अहवाल आनी सोशल मिडियाचे दावे हरदीप सिंग पुरी हांणी न्हयकारले. अशा अहवालांक ताणें तथ्यात्मक नदरेन चुकीचें अशें म्हळां. अस्तंत आशियांत पुरवण खंडीत जाल्ल्यान भारतीय शुद्धीकरण कंपनींनी इराणा सयत जायत्या स्त्रोतां कडल्यान कच्च्या तेलाची गरज येसस्वीपणान हातासल्या अशें तांणी मुखार सांगलें. विज्ञान आनी तंत्रज्ञान राज्यमंत्री जितेंद्र सिंग हांणी आयज नवी दिल्लींत साधना सप्तका खाला जायत्या मुखेल उपक्रमांची सुरवात केली. तातूंत उन्नती पोर्टल आनी कर्मयोगी कर्तव्य कार्यक्रमाची राष्ट्रीय प्रसारण करपाच्या आराखड्याचो आस्पाव आसा. मिशन कर्मयोगीन 5 वर्सां पुराय केल्यात. नागरी सेवकांची क्षमता वाडोवपाच्या मळार म्हत्वाची प्रगती जाल्या अशें खाशेल्या अधिवेशनांत मार्गदर्शन करतना डॉ. सिंग हांणी सांगलें. जनविश्वास विधेयक 2026 देशांत वेवसाय करपाक आनी जिणेंत सोंपेपण वाडोवपाचे दिकेन म्हत्वाचें पावल थारलां. ह्या विधेयकान 23 मंत्रालयांनी चलयल्ल्या 79 केंद्रीय कायद्यांतल्या 484 तरतुदींचो आस्पाव आसा. वेवसाय करपाक सोंपें जावचें म्हूण तरतुदी व्हड्या प्रमाणांत गुन्यांव मुक्त केल्यात. जाल्यार हेर जायत्या तरतुदींनी सोयी खातीर दुरुस्ती केल्या अशें कायदो आनी न्याय मंत्रालयाचे कायदो खात्याचे अतिरिक्त सचीव के.व्ही. कुमार हांणी नदरेक हाडलें. उपराष्ट्रपती सी.पी. राधाकृष्णन हांणी आयज मनाची शांतताय आनी आत्मनिरीक्षण हाचें म्हत्व सांगून ध्यान हें समग्र सुस्थिती खातीर एक मुखेल साधन अशें सांगलें. नवी दिल्लींत जाल्ल्या ध्यानाच्या फुडाऱ्यांच्या जागतीक परिशदेंत मार्गदर्शन करतना ते उलयताले. So meditation is what to me it gives you lot of observing capacity. It keeps you always fresh mind to listen to others, to take all the positive things from others. Our lifestyle has been designed in this part of the world, in the eastern part of the world, for living. आयज संवसारभर इस्टर मनयतात. जेजू क्रिस्ताक गुड फ्रायडे दिसा कॅव्हलवरींत खुरसार मारल्या उपरांत ताच्या पुनरुत्थानाचो हो सुवाळो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू,
उपराष्ट्रपती CP राधाकृष्णन आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी ह्या निमतान राष्ट्राक काळजासावन परबी भेटयल्यात. इस्टराचो पवित्र दीस सगळ्यांच्या जिवितांत शांतताय, खोस आनी परजळ हाडटा असो विस्वास प्रधानमंत्री मोदी हांणी उक्तायलो. जेजू क्रिस्ताची शिकवण दयाळपणाक प्रोत्साहन दिता आनी समाजांत एकठांय येवपाची भावना घट करता अशें तांणी आपल्या संदेशांत म्हळां. तशेंच राष्ट्रपती मुर्मू हांणी नागरिकांक एकवट, शांतताय आनी भावपण हाचे विशीं आपली वचनबद्धताय नविनीकरण करून बऱ्या फुडारा खातीर सामुहीकपणान वावुरपाचो उलो मारला. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटलें आयज सांजेच्या 7:20 नमस्कार.